कट्टरपंथी संघटना कडेन संबंद आशिल्ल्या बायलेक गोंयांत अटक जावपाच्या विशया वयल्यान विधानसभेचो पयलो दीस बरोच गाजलो. ह्या विशया वयल्यान सत्ताधारी तशेंच विरोधी आमदारांनी गोंय पुलिशेक उजरावन काडले. कट्टरपंथी गोंयांत येवन रावतात आनी गोंय पुलीस सुशेगाद आसा. हवाला वेव्हार, आतंकवादी आनी कट्टरपंथी संघटनाचे वांगडी गोंयांत येवन राबितो करतात. इंटरनॅशनल ड्रग्स पेडलर आनी कट्टरपंथी संघटना कडेन संबंद आशिल्ल्या लोकांक भायले पुलीस गोंयांत येवन अटक करतात. हाचे वयल्यान गोंयचे पुलीस कितें करतात म्हणून विरोधी आनी सत्ताधारी आमदारांनी प्रश्न विचारिल्ले. पुलीस तशेंच आयपीएस अधिकाऱ्यांच्या कार्यपद्दतीचेरूय कांय आमदारांनी खर टिका केली. आयपीएस अधिकारी गोंयांत पिकनीक मनोवपाक येतात काय कितें असो प्रश्नूय कांय जाणांनी उप्रासलो. कट्टरपंथी संघटना कडेन संबंद आशिल्ल्या आयशा नांवाच्या बायलेक युपी पुलीस धरून व्हरतात हे गोंय पुलीस आनी इंटेलिजन्साचे अपयश दाखयता म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी युरीन टिका केली. हाचेर जाप दितना मुख्यमंत्र्यान सांगलें, गोंय पुलीस ह्या प्रकरणाचो तपास करतात. आयशाचे आवय बापूय गोंयांत रावताले. आयशा तांकां मेळपाक गोंयांत येताले खंय. तशेंच जबरदस्तीन जावपी धर्मांतरा आड खर कारवाये खातीर गांभिर्यान विरोधी कायदो लागू करपाचे आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. हावजींग बोर्ड हो वेवसायीक बिल्डर जाला. गोंया भायले पयशेकार लोकूच हावजींग बोर्डाच्या फ्लॅटां खातीर बोली लायतात. सरकारान ह्या प्रकरणांत लक्ष घालून गरीब गोंयकारांक घरां उपलब्ध करून दिवपाची मागणी केलेली आसा. नावेलीचो आमदार उल्हास तुयेकारान मागणी केली. पेडण्यांत हावजींग बोर्डा अंतर्गत गोंयकारां खातीर सवाय भितर घरां बांदून दितले म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. प्रधानमंत्री आवास येवजणे खाला ग्रामीण उदरगत एजन्सीच्या माध्यमांतल्यान घरां बांदल्यात. हाचे व्यतिरिक्त अटल आसरा येवजणे खाला ओबीसी, एससी आनी एसटी समाजाच्या लोकांक घरां बांदपाक 3 लाख रुपया दितात म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच पेडण्यांत हावजींग बोर्डा अंतर्गत गोंयकारां खातीर सवाय भितर घरां बांदून दितले म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच गोंयकार ईडब्ल्यूएसान घरां घेनात, ताका लागून ही बदलून एलआयजी केल्ल्याची जाप मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिली. हावजींग बोर्डांतले प्लॉट आनी फ्लॅटा संदर्भात नावेलेचो आमदार उल्हास तुयेकारान विधानसभेत प्रश्न विचारिल्लो. पयशाच्या सेट संदर्भात घातिल्लो तारांकीत प्रश्न अतारांकीत केल्या म्हूण विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव चाळवलो. हो 3 ते 4 हजार कोटींचो घोटाळो आसून आमकां जाप मेळपाकूच जाय म्हणून युरीन बोवाळ घालीत ही लोकशायेची हत्या आशिल्ल्याचो आरोप केलो. हाचे वयल्यान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी युरी मदीं मातशे पेटले. ही लोकशायेची हत्या म्हणून युरीन आरोप केल्लो जाल्यार लोकशायेची काँग्रेसीन हत्या केल्ली म्हणून मुख्यमंत्र्यान युरीक तिडकीन जाप दिली. सरकारी खात्यांत दिसवड्याचेर कामाक आशिल्ल्या कामगारांक आतां तात्पुरतो दर्जो मेळटलो. हातूंत cleaner, helper, labour, guard, watchman, MTS, sweeper हांचो आस्पाव आसा. 7 वर्सां सेवा पुराय केल्ल्यांक 20 ते 25 हजार पगार मेळटलो, जाल्यार 20 वर्सां काम केल्ल्यांक 40 हजार परस चड पगार मेळटलो, अशी म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. राज्यांत अशे तरेचे सुमार 3000 कामगार आसात, देखून तांकां तांच्या निवृत्ती उपरांत पेन्शन लेगीत मेळटलें, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें ह्या वेळार सांगलें. मोपा विमानतळा वयल्यान आतां मेरेन 65 कोटी रुपया परस चड येणावळ मेळ्ळ्या. ह्या विमानतळाक लागून गोंयां येवपी विमानांची संख्या दुपेटीन वाडिल्ली आसा. तशेंच दाबोळेचेर येवपी विमानांक अनुदान दिवपा खातीर संबंदिता कडेन उलोवप केलां, देखून दोनूय विमानतळां फुडाराक लेगीत चालूच उरतली, अशी जाप मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मायकल लोबोक दिली. मजगतीं, दाबोळे वयल्यान एअरलायन्स कंपन्यांचें स्थलांतर मोपाचेर जाल्ल्यान दाबोळीची स्थिती बिकट जाल्या, असो प्रश्न आमदार मायकल लोबो हाणें सभाघरांत उप्राशिल्लो. दर्यादेगेर भटक्या सुण्यांच्या आंकड्यांत वाड जाल्ल्यान धोको बरोच वाडला आनी ताचेर नियंत्रण दवरपाची गरज आसा अशें आमदार मायकल लोबो हांणी पावसाळी अधिवेशनाच्या सत्रांत उलयले. तेच प्रमाण रस्त्यांचेर हेडपी गोरवांच्या जिवाकूय धोको निर्माण जाल्लो आसा. रस्तो अपघातात सांपडून गोरवांचो जीव वचपाक लागला अशी खंत तांच्यांनी उक्तायली. फाटलीं 5 वर्सां सरकार आश्वासन दिता पूण आतां ठोस उपाय आतां मेरेन काडूंक ना. हाचेर ठोस उपाय येवजण करपाची खर गरज आशिल्ल्याचें मायकल लोबोन म्हटलें. जर सरकार खंयच्याय एका उत्सवाक राज्य उत्सव म्हणून घोशीत करता आसा जाल्यार योग्य नियोजन आनी वेवस्था करप गरजेचें. ज्या पद्दतीन श्री लयराय देवी जात्रेक खेटाखेटी जाल्ली तें सामकें दुर्दैवी चित्र आशिल्लें अशें आमदार ॲडव्होकेट कार्लूस फेरेरान सांगलें. देखून सरकारान जापसालदारकेन योग्य नियोजन करपाची मागणी ह्या वेळार आमदार ॲडव्होकेट कार्लूस फेरेरान ह्या वेळार केली. जेन्ना सरकार खंयच्या एका उत्सवाक राज्य उत्सव म्हणून घोशीत करता तेन्ना योग्य नियोजन आनी खबरदारी घेवप गरजेचें आशिल्ल्याचें ॲडव्होकेट कार्लूस फेरेरा उलयलो. सोमारा सकाळी बागा क्रीक लागसर एक धक्कादायक प्रकार उक्ताडार आयलो. कांय अनोळख्या मनशांनी कॉपेलाचें कुलूप फोडून भितून प्रवेश केलो. इतलेंच न्हय तर कॉपेलांत भितर आशिल्लो क्रॉस जाग्या वयल्यान काडून ते न्हंयेत शेंवटून मारले आनी वेलंकानीची मूर्ती थंय दवरली. हें सगळें कोणें तरी मुद्दाम जावन केलां आसुये म्हणून थळावे सांगतात. अंजुना पुलिसांनी घडणूक थळाचेर पळोवणी करून एकल्याक ताब्यांत घेतलो. फुडलो तपास चालू आसा. तांच्यांनी कॉपेलांत भितून सरून थंयच्यान क्रॉस काडलो आनी थंय वेलंकनाची मूर्ती दवरली. हो एक धक्कादायक प्रकार सोमारा सकाळी बागा क्रीक लागसर घडलो. कांय अनोळख्या मनशांनी कॉपेलाचें कुलूप तोडलें आनी भितून प्रवेश केलो आनी ते कुलूप तोडून ते भितून सरले तेन्ना थंयचो क्रॉस तांच्यांनी काडलो आनी तो क्रॉस काडून उडयलो आनी थंय वेलंकनाची मूर्ती दवरली. मडगांव मार्केटात दुकानां सामकार बिगर गोंयकारांनी फुटपाथांचेर केल्ले अतिक्रमण बेगोबेग काडचें. ह्या अतिक्रमणाक लागून मुखेल बाजारकारांक त्रास जातात. तशेंच ह्या संदर्भात पुलीस निरिक्षकाकूय कळीत करून वाडट्या चोरयांचेर आळो हाडपा खातीर पुलीस गस्त वाडोवपाची मागणी केल्ल्याचें आदलो नवा बाजार वेपारी संघटनेचे अध्यक्ष विनोद शिरोडकारान सांगलें. मजगतीं नगरपालिकेच्या नदरेक हाडून दिवन लेगीत सुलभ शौचालयाची दुरुस्ती केल्ली ना. फुडल्या 8 दिसां भितून पालिकेन दुरुस्ती करची, नाजाल्यार आमी स्वखर्चान करतले ही सगळी दुरुस्ती अशें ह्या वेळार शिरोडकारान सांगलें. मडगांव मार्केटात दुकानाच्या सामकार बिगर गोंयकारांनी फुटपाथांचेर केल्ले हे अतिक्रमण बेगोबेग काडचें अशी मागणी आतां जावपाक लागल्या. राज्यात पावसाचो नेट बरोच चालू आसा. हवामान खात्यान 22 जुलय मेरेन ऑरेंज अलर्ट सध्या जारी केला. 23 जुलय ते 27 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केला. उटांगाराच्या पावसा सयत वाऱ्या वादळाचो पावस पडपाची शक्यता आसा असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. सध्या पावसान उटांगाराचो पावस पडप चालू आसा. येल्लो अलर्ट हवामान खात्यान दिल्लो, मात्र 2 दीस बरोच नेसाटो पावस पडिल्ल्या कारणान सध्या हवामान खात्यान 2 दीस ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकी न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लडटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात. संबंद राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ, सत्तरी ते काणकोण आनी बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटीन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो महत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचा आवाज. धर्मांतर रॅकेटात अटक केल्ली आयशा उर्फ एस बी कृष्णा ही बायल फंड मॅनेजर आशिल्ल्याची गजाल उक्ताडार आयल्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयशा सांतांद्रे वाठारांत भाड्याच्या कुडींत रावताली. तिका अटक जाल्या उपरांत तिच्या फामिलीची चवकशी सुरू आसा. ह्या विशीं गोंय पुलिशेक विचारलें जाल्यार तांणी ही गजाल खरी आशिल्ल्याचें स्पश्ट केलें, पूण ही बाब संवेदनशील आशिल्ल्यान अदीक म्हायती दिवपाक न्हयकार दिलो. ह्या रॅकेटाचें काम ISS प्रमाण चलतलें. ल्हान पिरायेच्या चलयांचो ब्रेन वॉश करून तांचेर धर्मांतर करपाचें हें सगळें चालू आशिल्लें. ह्या रॅकेटाचें काम ल्हान पिरायेच्या चलयांचो ब्रेन वॉश करून तांचेर धर्मांतरणा खातीर ते दबाव हाडटाले. ही आयशा मूळ ओडिशाची, पूण गोंयांत ती एका भाड्याच्या कुडींत रावताली. शापोरा किल्ल्याच्या रिस्टोरेशनाचें काम 15 दिसांत सुरू करतले. ह्या किल्ल्याचेर सुरू आशिल्ल्या बेकायदेशीर वेवसाय बंद करून पर्यटकां खातीर तिकेटीची वेवस्था सुरू करपा विशीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता कडेन उलयतले अशें पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान आमदार दिलायला लोबोच्या प्रस्नाक जाप दितना सांगलें. शापोरा किल्ल्याचें रेस्टोरेशन आनी सोबितीकरणा खातीर कितें उपाय काडल्यात, काम केन्ना पुराय करतले, किल्ल्याच्या देखरेखी खातीर संस्था स्थापन केल्या काय कितें असो प्रश्न आमदार डिलायला लोबोन विचारिल्लो. मिराबाग वाठारांत येवपी बंधाऱ्याक धडे सावर्डेचो विरोध कायम आसा. ह्या प्रकल्पाक लागून वाठारांतलीं घरां, शाळा, चर्च, जीम आनी शेतांक धोको निर्माण जातलो असो भंय थळाव्यांनी उप्रासला. तशेंच पावसाच्या दिसांनी हुंवाराची स्थिती निर्माण जाता, देखून सरकारान ह्या बंधाऱ्या विशीं पुराय म्हायती दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केला. मिराबाग वाठारांत येवपी बंधाऱ्याक धडे सावर्डेकारांचो विरोध कायम आसा. ह्या प्रकल्पाक लागून वाठारांतलीं घरां, शाळा आनी शेतांक धोको निर्माण जातलो असो भंय थळाव्यांनी व्यक्त केला. तशेंच पावसाच्या दिसांनी हुंवाराची स्थिती निर्माण जाता, देखून सरकारान ह्या बंधाऱ्या विशीं पुराय म्हायती दिवची अशी मागणी तांच्यांनी केल्या. गोंयांत पडिल्ल्या उटांगराच्या पावसाक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाली. म्हापशेच्या सेंट ब्रिटो हायस्कुलाच्या मैदानाची राखणे वण्टीचो भाग कोसळ्ळो. घरा सयत 3 दुचाकींचें लुकसाण जालें. जाल्यार मडगांव कदंबा बस स्टँडाचेर आशिल्लें एक व्हडलें झाड हुमटून 2 स्क्रॅप बशींचेर पडलें. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. मात्र ह्या उटांगराच्या पावसाक लागून खुबश्या वाठारांनी गोंयच्या नुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. उटांगराच्या पावसाक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाली. म्हापशेच्या सेंट ब्रिटो हायस्कुलाच्या मैदानाची राखणे वण्टीचो भाग कोसळ्ळो आनी ह्या घरा सयत 3 दुचाकींचें लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. जाल्यार मडगांव कदंबाच्या बस स्टँडाचेर आशिल्लें एक व्हडलें झाड कोसळ्ळें आनी तें स्क्रॅप बशीचेर पडलें. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. रोरो फेरयेंत आशिल्ल्या टॉयलेटींत बुरशेपणां तशेंच हेर सेवेंचें लुकसाण करून कांय लोक रोरो फेरयेची इमेज पिड्ड्यार करपाक सोदतात. रोरो सेवे विशीं जर खोशी ना जाल्यार थळावे पंचायत सदस्यांनी आपल्याक लेखी निवेदन दिवचें. आदल्यो फेरी बऱ्यो आसल्यो जाल्यार रोरो फेरी सेवा बंद करून आमी परत त्यो फेरी सुरू करपाक तयार आसा अशें अंतर्गत उदकामार्ग मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें. जुलयच्या 14 तारखेक नव्यानूच सुरू केल्ली ही रोरो फेरी सेवा गरज पडली जाल्यार बंद करुया अशें अंतर्गत उदकामार्ग मंत्री सुभाष फळदेसायान हे स्टेटमेंट केल्ल्यान सध्या बोवाळ पडला. उक्तावण जाले उपरांत कांय दिसांनीच रोरो सेवेंत आशिल्ल्या टॉयलेटींत बुरशेपणां केल्ल्याचो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. मात रोरो फेरयेची इमेज पिड्ड्यार करपाक लागून ही असली बुरशेपणां मुद्दाम करतात अशें मंत्री सुभाष फळदेसायाचें म्हणणें आसा. रोरो सेवे विशीं जर खोशी ना जाल्यार थळावे चोडणा पंचायत सदस्यांनी आपल्याक लेखी निवेदन दिवचें अशें मंत्र्यान सांगलां. गोंय फुटबॉल संघटनेच्या कार्यकारी मंडळान अचकीत क्लस्टर बदलिल्ल्यान सालसेटच्या 10 फुटबॉल क्लबांनी ट्रिब्युनलांत केस नोंदयली. हे पुरायपणान बेकायदेशीर आसून गोंय फुटबॉल संघटनेच्या कायद्या प्रमाण ना असो आरोप ऑस्कर मार्टिन्स हाणें केला. क्लस्टर बदलप शक्य नाशिल्ल्याचें 17 जुलयाक ट्रिब्युनला कडल्यान आदेश आयला. केस दाखल केल्या सगळ्या 10 क्लबांनी ह्या निकालाक येवकार दिवन एजीएमान फुडलो निर्णय घेवचो अशी मागणी केल्या. सोमारच्यान संसदेचें पावसाळी अधिवेशन सुरू जालें. ह्या दरम्यान संसदेच्या भायर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन मिडिया कडेन संबोधीत करता आसतना म्हटलें की आमी ज्या तरेन ऑपरेशन सिंदूर राबयलें आनी सगळ्या जगा समोर पाकिस्तानाचें जें कितें षडयंत्र आसा तें मांडलें. बहुपक्षीय दलांनी जी कामगिरी केली, वेगवेगळ्या देशांनी वचोन भारता बद्दल जें कितें पाकिस्तान कटकारस्थान रचता, षडयंत्र रचता, त्याच बरोबर आतंकवाद्यांच्या विरोधात भारतान कशी पाकिस्तानाक जाप दिली ह्या बद्दल पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन उलोवप केलें. पावसाळी अधिवेशनाच्या संसदेच्या भायर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्यांनी मिडिया कडेन संबोधीत करता आसतना ऑपरेशन सिंदुराचें शौर्य तांच्यांनी उलोवन दाखयलें. तशेंच UPI fintech हे जगभरांत आपलें नांव कशा तरेन व्हड करीत आसा हाचेर लेगीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन हे पावसाळी संसदेचें अधिवेशन सुरू जावच्या पयलीं मिडियाक सांगलें, हाचेर उलोवप केलें. पावसाळी सत्राच्या आदीं डिजिटल इंडियाचेर तांच्यांनी उलोवप केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन संसदेचें पावसाळी अधिवेशन फुडले 31 दीस चलतलें. संसदेचें अधिवेशन सुरू जावच्या आदीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन UPI फिनटेकान देश कसो फुडें सरपाक लागला हाचेर उलयता आसतना मिडियाक संबोधीत केलें. त्याच बरोबर देशान जी शौर्याचें जें प्रतीक दाखयलां, आतंकवाद्याच्या विरोधात लढो दिला ऑपरेशन सिंदुरा वरवीं, त्या खातीर जो बहुपक्षीय दल देश विदेशांत वचोन भारता बद्दल जी जागृताय करता ताचेरूय उलोवप केलें. संसदेत पावसाळी अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा काँग्रेसीचो अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेन पहलगाम हल्ल्या विशीं जाप मागली. पहलगाम हल्ल्यांतले आतंकवाद्यांक धरपाक सरकार फेल जाला अशें तांच्यांनी म्हटलें. सरकारान फक्त आतंकवाद्याक मारलें ना जाल्यार तांच्यांनी तांकां धरूंक सुद्दां ना, तांकां अटक तरी करपाक जाय आशिल्ली. आमी सरकाराक तेंको दिलो, सगळ्या विरोधी पक्षांनी सरकाराक ह्या ऑपरेशन सिंदुराक तेंको दिलो, मात्र सरकार काय ह्या आतंकवाद्यांक धरपाक शकलें ना, तांकां अटक लेगीत करपाक ते पावले ना. ताका लागून तांच्यांनी तोखणाय केली, टिका केली संसदेत. आमकां विश्वासात घेवन आमी तेंको सुद्दां दिलो, मात्र तरी आसतना आमकां तांच्यांनी काळखांत दवरले, हाचेर सविस्तर म्हायती आमकां दिवंक ना. त्याच बरोबर डोनाल्ड ट्रंपान जी मध्यस्थी केली ताचे खातीर जो बोवाळ पडला ताचेरूय तांच्यांनी उलोवप केलें. जाल्यार दुसऱ्या वाटेन संसदेच्या भायर राहुल गांधीन खंत उक्तायली. ते म्हणपाक लागले की विरोधी पक्षाक सत्ताधारी पक्ष जो आसा सरकार संसदेत उलोवपाक दिना. पावसाळी अधिवेशनांत प्रत्येक मंत्र्याक हेर राजकीय फुडाऱ्यांक संसदेत उलोवपाक मेळ्ळें, तातूंत संरक्षण मंत्री आसुये किंवा हेर फुडाऱ्यांक उलोवपाक मेळ्ळें, मात्र सत्ताधारी पक्ष सदांच विरोधी पक्षाक उलोवपाक दिना. ताका लागून विरोधी पक्षाची तोंडां बंद करपाचें ते षडयंत्र करतात. भाजपाच्या फुडाऱ्यांक लेगीत उलोवपाक दिलें, मात विरोधी पक्षांक उलोवपाक कित्याक दिवंक ना म्हणून राहुल गांधीन संसदेच्या भायर खंत उक्तायली. आपूण विरोधी पक्षाचो नेता आसा, मात आपल्याक सुद्दां तांच्यांनी ओग्गी केल्ल्याचें ताणें म्हटलें. पावसाळी अधिवेशनाच्या भायर पावसाळी संसदेच्या भायर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हे पत्रकारां कडेन संवाद सादताले. त्या वेळार ऑपरेशन सिंदुरा उपरांत भारताची जी स्थिती जगा मुखार मांडपा खातीर जगभरांतल्या वेगवेगळ्या भागांचो आमी दौरो लेगीत केलो, त्या खातीर बहुपक्षीय शिश्टमंडळाचें ताणें खूब भरभरून कौतूक केलें. आतंकवाद्यांचो सुत्रधार पाकिस्तान, ह्या पाकिस्तानाचें षडयंत्र किंवा तेंची कारस्थानां उघड करपाक ह्या बहुपक्षीय शिश्टमंडळान बरी कामगिरी केली. देश विदेशांत वचोन भारताक जे पाकिस्तानान आतंकवादी हमले केले त्या खातीर पाकिस्तानाचे तांच्यांनी पितळे उगडे घातले म्हणून तांचेर उलोवप केलें. संसदेचें पावसाळी अधिवेशन आयच्यान सुरू जालें. सोमारच्यान ह्या वेळार विरोधी पक्ष सरकाराक धारेर धरपाक तयार राविल्ले. वेगवेगळे मुद्दे ते संसदेत मांडपाचे आशिल्ले. मात्र ह्या वेळार किशनगंजाचे खासदार मोहम्मद जावेद हाणें भाजप सरकाराचेर जोरदार टिका केली. पावसाळी अधिवेशनाक संसदेत वचच्या पयलीं तांच्यांनी एक बॅनर भायर हाडलो आनी सरकाराचेर टिका केली. ताणें म्हटलें की सबका विकास सबका साथ म्हणपी भाजप जो आसा तो बिहाराक सामको कुशीक दवरपाक सोदता, बिहार राज्याक तो इग्नोर करता. खासा करून बिहारच्या युवांक शिक्षणा पासत ते पयस दवरतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार राज्याक इग्नोर करपाचो यत्न करता अशें किशनगंजाचे खासदार मोहम्मद जावेद हाणें म्हटलें. जाल्यार उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हाणें अशें म्हटिल्लें आसा की भारतांतली जी भाशा आसा ती समृद्ध भाशा आसा, देशाक एकजूट करपी विविध भाशा आसा, ताका लागून भारत देश हो भाशेंच्या बाबतींत खूब समृद्ध आसा. ताका लागून भाशा ही विभाजीत करिना जाल्यार ती एकठांय हाडटा लोकांक अशें तांच्यांनी म्हटलें. तांच्यांनी सगळ्या देशवासियांक भाशेंतली विविधता अभिमानान स्विकारप आनी ती देशाच्या एकतेची ताकद करपाचें आव्हान केलें. तांच्यांनी म्हटलें की आमचे कडेन समृद्ध भाशा आसात वेगवेगळ्यो, संस्कृत, तामीळ, तेलुगू, कन्नड, हिंदी, मराठी, कोंकणी अशी वेगवेगळी भाशा आमचे कडेन आसा. आमचे कडेन शास्त्रीय भाशा आसा. भाशांच्या बाबतींत आमी जागतीक पावंड्याचेर सगळ्यांत गिरेस्त आसा. जाल्यार भाशा विभाजीत कशी करपाक शकता? भाशेन आमकां एकठांय हाडपाक जाय. जे लोक भाशेच्या आदाराचेर विभाजन करतात तांच्यांनी एकठांय येवपाचो सल्लो लेगीत तांच्यांनी ह्या वेळार दिलो. अहमदाबादांतल्या साबरमती रिवर फ्रंटाचेर रिवर फ्रंट मून ट्रेलाची रंगीबरंगी लायट्स हे उद्यान तयार जालेलें आसा. हेजें उक्तावण जालें. रिवर फ्रंट मून ट्रेलाचें हें उद्यान पळोवपाक थळावे लोक एकठांय जाले. हांगासरची जी लायटींग त्याच बरोबर वेगवेगळे तेंच्यांनी तयार केल्ले पॉयंट्स, वेगवेगळी ही रानटी जनावरां, कृत्रीम जनावरां, ताका लागून हे जे दृश्य आशिल्ले ते पळोवपा सारके आशिल्ले. रिवर फ्रंट मून ट्रेलाची रंगीबिरंगी लायट्स जादुई नगरी वरी भासपाक लागली. वेगवेगळ्यो आकर्शक आकृत्यो, जनावरांच्यो, सेल्फी पॉयंट्स अशे भुरग्यांक आकर्शीत करपाक लागले. सोमार दिसा मुंबय पावसान जोरदार हाजेरी लायली. मुंबयतल्या वेगवेगळ्या भागांनी उटांगराचो पावस पडलो. रस्त्यांचेर तशेंच दुकानांनी लेगीत उदक भरलें आनी रस्त्याचेर येरादारी करप्यांक आडमेळी येवपाक लागल्यो. लोकांक रस्त्याचेर चलतना वा गाडयो चलयतना आडमेळी येवपाक लागल्यो. जनजीवन विस्कळीत जालें. मुंबय सोमारा पावस पडिल्ल्यान गोंयांत लेगीत फाटल्या 2 दिसांच्यान उटांगाराचो पावस चालू आसा. फुडले 2 दीस हवामान खात्यान गोंयांत येल्लो अलर्ट दिल्लो, मात्र पावसाची पडझड चड जाल्ल्यान फुडले 2 दीस ऑरेंज अलर्ट गोंयांत दिलेलो आसा. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकी न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात. सबंद राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ, सत्तरी ते काणकोण आनी बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटीन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो महत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचा आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकी न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे येवकार. दिसभराच्या महत्वाच्या खबऱ्यो घेना दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाचे मुखेल खबरो. कट्टरपंथी संघटना कडेन संबंद आशिल्ले लोक गोंयांत येवन रावतात आनी गोंय पुलीस आसात सुशेगाद. आमदारांचो पुलिशेच्या कारभाराचेर फार, आयशाक धरून दिवपाक गोंय पुलिशेनूच केली मजत, सांगता मुख्यमंत्री. हाऊसिंग बोर्डा अंतर्गत पेडण्यात गोंयकारां खातीर सवाय भितर बांदून दितले घरां, मुख्यमंत्र्यांची विधानसभेत माहिती. हाऊसिंग बोर्ड वेवसायीक बिल्डर जाला म्हणून आमदार उल्हास तुयेंकारान केल्ली टिका. गांवांनी रस्त्यांच्या रुंदीकरणाक आमदार विजयाची हरकत. गोमंतक दिसाळ्यात छापून आयिल्ल्या बातमीचो सभाघरान दिलो संदर्भ. विजया फाटोफाट विरेशानूय गोमंतकाचे बातमीचो दाखलो दीक रस्त्यांच्या रुंदीकरणाक केलो विरोध. कोशाच्या सेज संदर्भात घाल्लो तारांकित प्रश्न अतारांकित केल्ल्यान युरी चाळवलो. ही लोकशाहीची हत्या, युरीचो आरोप. काँग्रेसीन आणीबाणी लावन केल्ली लोकशाहीची हत्या, मुख्यमंत्र्यांचो पलटवार. सरकारी खात्यात दिसवड्याचेर कामाक आशिल्ल्या कामगारांक मेळटलो तात्पुरतो दर्जो. 7 वर्सां पुराय केल्ल्यांक 20 ते 25 हजार रुपया पगार, जाल्यार 20 वर्सां पुराय केल्ल्यांक 40 हजारा परस चड रुपया पगार, मुख्यमंत्र्यांची माहिती. आणि रोरो फेरयेंतल्या सेवेंचे लुकसाण करून कांय लोक रोरो फेरयेची इमेज करपाक सोदतात पिड्ड्यार. रोरो सेवेविशीं जर खोशी नात जाल्यार रोरो सेवा बंद करपाक आसा तयार, सांगता मंत्री सुभाष फळदेसाय. आता खबरो विस्तारान. कट्टरपंथी संघटना कडेन संबंद आशिल्ले बायलेक सोदून काडपाक गोंय पुलिशेनूच युपी पुलिशेक मजत केली. गोंय पुलीस ह्या प्रकरणाचो तपास करतात. आयशाचे आवय बापूय गोंयांत रावताले. आयशा तांकां मेळपाक गोंयां येताली म्हणून मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. जबरदस्तीन जावपी धर्मांतरणा आड खर कारवाये खातीर गोंयानूय धर्मांतरण विरोधी कायदो लागू करपाची गरज आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. कट्टरपंथी संघटना कडेन संबंदीत आशिल्ले बायलेक गोंयांत अटक जावपाच्या विशयावेल्यान विधानसभेचो पयलो दीस बरोच गाजलो. ह्या विशयावेल्यान सत्ताधारी तशेंच विरोधी आमदारांनी गोंय पुलिशेक बुजरावन काडले. कट्टरपंथी गोंयांत येवन रावतात आनी गोंय पुलीस सुशेगाद आसा. इंटरनॅशनल ड्रग्स पॅडलर आनी कट्टरपंथी संघटना कडेन संबंद आशिल्ल्या लोकांक भायले पुलीस गोंयांत येवन अटक करतात, हाचे वयल्यान गोंयचे पुलीस करतात तरी कितें म्हणून विरोधी आनी सत्ताधारी आमदारांनी प्रस्न विचारलो. पुलीस तशेंच आयपीएस अधिकाऱ्यांच्या कार्यपद्दतीचेरूय कांय आमदारांनी खर टिका केली. आयपीएस अधिकारी गोंयांत पिकनीक मनोवपाक येतात काय कितें असो प्रस्नूय कांय जाणांनी उप्रासलो. कट्टरपंथी संघटना कडेन संबंदीत आशिल्ले आयशा नांवाचे बायलेक युपी पुलीस धरून व्हरतात हे गोंय पुलीस आनी इंटेलिजन्साचें अपयश दाखयता म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी युरी उलयलो. हाचेर जाप दितना मुख्यमंत्र्यान सांगलें, गोंय पुलीस ह्या प्रकरणाचो तपास करतात. तशेंच जबरदस्तीन जावपी धर्मांतरणा आड खर कारवाये खातीर गोंयानूय धर्मांतरण विरोधी कायदो लागू करपाची गरज आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. धर्मांतरण रॅकेटात आयशा उर्फ एस बी कृष्णा हे बायलेक गोंयान अटक जाल्ली. हे संदर्भात मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेटान लक्षवेधी सुचोवणी मांडिल्ली. अमेरिका, कॅनडा सारक्या, लंडन सारक्या देशा कडसून तांकां अफाट पयसो येता. Crores of rupees they are getting in their account. हे बायलेच्या अकाउंटाचेर इतले पयशे येता आनी हे आमच्या पुलिसांक कशें कळना? This is Ayesha alias S B. Krishna alias Mickey. ही गोंया रावताली, ओल्ड गोवा रावताली, कुर्का रावताली आनी आयज युपी पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन कोण ताका धरला. आनी इतलो तेंप ती गोंया रावताली, पूण आमच्या क्रायम ब्रांचाक कांयच खबर आसना. आमचे ती आमचें वेरिफिकेशन सारकें जाता काय जायना. की अशी लज जाता, कित्याक ही लज आमच्या पुलिसे, गोंयचे पुलिसेचे नाक कापले तांणी, युपीच्या पुलिसेन, की तांणी येवन तांकां धरचें पडलें म्हणून. स्पीकर सर, आनी what it is establishing that Goa is become a base for international racketeering, illegal conversion, hawala transaction, transnational network funded by international actors are based in Goa. Speaker sir, अशे खूब सायबर स्लेवरी, जॉब स्कॅमां भायर इनवॉल्व जाल्लीं ही गोंयच्या पुलिसान धरिल्लीं आहा आनी ताचें लिस्ट आहा. पूण हें सगळें लिस्ट कितें दाखयता की गव्हर्मेंटाचो इंटेलिजन्स फेलियर, की हे जेन्ना क्रिमिनल येदो व्हडलो नेटवर्क तयार करतात गोंयांत, तेन्ना पुलीस कितें करताले? न्हिदिल्ले? आमचे गोंयचे पुलीस आतां हे आतां युपी पुलीस गोंय येयले, ते पिकअप करून गेले इन दीस लास्ट केस. म्हणल्यार आमचे गोंयचे पुलीस कितें करतात? इंटेलिजन्स कितें करता? इंटेलिजन्स न्हिदलो आसा. इंटेलिजन्स फकत ऑपोजिशन कितें करता, ऑपोजिशन हूंय वयता, हूंय फोटो काडटा ते पळयतात. हेजे टेनंट व्हेरिफिकेशन प्रॉपरली जावपाक जाय ऑल ओवर कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आख्खे गोंयभरान. आनी सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्लें, हें टेनंट व्हेरिफिकेशन प्रॉपरली जातलें म्हणून. आतां हितून स्पीकर सर, कितें प्रॉब्लेम जाता हें सांगता तुमकां. हांगा टेनंट व्हेरिफिकेशन म्हणून कितें करता? आधार कार्ड घेता, आधार कार्डाचेर नोट करता, व्हेरीफाय म्हणून दाखयता आनी ते काडटा आनी दुसऱ्या स्टेटीन, म्हटल्यार डीवायएसपीक धाडटा, डीएसपी एसपीक धाडटा आनी तेंच्या फुडें तेंच्या स्टेटीन धाडले म्हणून सांगता. मात तेंच्या स्टेटीन धाडले, मात तेंचो क्रिमिनल बॅकग्रावंड कितें आसा, हो क्रिमिनल बॅकग्रावंड स्पीकर सर कोण पळयना. तो क्रिमिनल बॅकग्रावंडाची रिपोर्ट जो आसा तो पळोवनूच तांकां व्हेरीफायड करपाक जाय. गोवा पुलिसान तेगे कित लिंक आहा तो. एक्झॅक्टली कित्याक गोंयांत they are thinking that everybody easy going, म्हणजे कितें जाता, कांय एक्शन जायना अशें म्हूण जायना, आच्याक इजी एश जावपा जायना. म्हूण I want the police within this next, before the assembly काबार जाशनी, what exactly is the link? What is the link as far as the conversion is concerned? What is the link as far as the money is concerned? What is the link? What she was doing? इतलें आमकां प्रोड्यूस करून दाखयचें, कित्याक police, since everybody is castigating the police, I think police should produce this at the just before the end of the assembly, Speaker sir. Goa Police, this is not the first time failure and I am charging this. हे म्हाका दिसता थोडे ऑफिसर्स येता इथे गोंया, हे हॉलिडे सिजन येताय and this has been proved by the previous top high ranking officers. At present investigation is going on, okay? तेच्या खातीर हांव तेजे केसीची डिटेल्स आनी ते दिवचो ना. एक्चुली सगळें हांवें हाडलेलें, बट त्या केसीची डिटेल्स हांवें तुमकां दिवंक ना, कारण इन्क्वायरी is going on. दुसरी गजाल, तांकां जो पुराय हांगासले गोंयचे इंटेलिजन्स आनी गोंयचे पुलीस हांच्यांनीच सपोर्ट केला ताका रोखडें सोदून काडपाक आनी ताका व्हरपा खातीर. It is an forcefully anti conversion law. Forcefully conversion करपाक मेळना. बऱ्याचशा स्टेटींनी पास केला. म्हाका दिसता आतां आमीय बी फोर्सफुली एंटी कन्वर्जन कन्वर्जन करपाक मेळना असो कायदो हाडपाची गरज आसा. Bureau report, Gomantak TV. Housing board हो वेवसायीक बिल्डर जाला. गोंया भायले पयशेकार लोकूच हावसिंग बोर्डाच्या फ्लॅटां खातीर बोली लायतात. सरकारान ह्या प्रकरणात लक्ष घालून गरीब गोंयकारांक घरां उपलब्ध करून दिवपाची मागणी केली. नावेलचो आमदार उल्हास तुयेकारान केली. पेडण्यात हावसिंग बोर्डा अंतर्गत गोंयकारां खातीर सवाय भितर घरां बांदून दितले म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. प्रधानमंत्री आवास येवजणेखाला ग्रामीण उदरगत एजन्सीच्या माध्यमांतल्यान घरां बांदल्यात. हाचे व्यतिरिक्त अटल आसरा येवजणेखाला ओबीसी, एससी आनी एसटी समाजाच्या लोकांक घरां बांदपाक 3 लाख रुपया दितात म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच पेडण्यात हावसिंग बोर्डा अंतर्गत गोंयकारां खातीर सवाय भितर घरां बांदून दितले म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच गोंयकार ईडब्ल्यूएसान घरां घेनात, ताका लागून ही येवजण बदलून एलआयजी केल्ल्याची जाप मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिली. हावसिंग बोर्डातले प्लॉट आनी फ्लॅटा संदर्भात नावेलेचो आमदार उल्हास तुयेकारान विधानसभेत प्रस्न विचारिल्लो. ताचेर उपरांत युरी आलेमाव, दिगंबर कामत, प्रेमेंद्र शेट आनी वेन्झी व्हिएगश आनी हेरांनी उलोवप केलें. स्पीकर सर, गोवा हावसिंग बोर्ड स्थापन कित्या खातीर जाल्लो की गरिबांक घरां बांदून दिवपाक. तुम्ही जर ते ऑक्शन केले जाल्यार गरीब कशे पार्टिसिपेट जातले? 50 मिटराचो प्लॉट, 30 मिटराची घर ईडब्ल्यूएस लोकांक मेळटाली. 100 मिटराचो प्लॉट आनी तेजेर 60 मिटराचें घर आनी ताका इन्स्टॉलमेंट दिताले. गरीब मनीस बँकेन वचोन लोन घेवपाक शकना, तेजे कडेन रिटर्न फायल आसना, तेजे कडेन दोन विटनस गव्हर्मेंट आसना. त्या लोकांक घरां कशीं मेळटली? तुम्ही जी परी पयलीं पद्दत दवरलेली की तुमी इन्स्टॉलमेंटां घेताले, तुमीच पयशे घेताले, 10 वर्साचे, 15 वर्साचे, 20 वर्साचे रिपेमेंट करताले, ती सिस्टम तुमी परतून करपाक जाय. जाल्यारूच ही घरां, गोवा हावसिंग बोर्डाचो जो मेन हेतू आसलेलो, तो स्थापन जालो की गोंयान गरिबां खातीर घरां बांदपाचो, तो हेतू नश्ट जातलो. स्पीकर सर, तुमी ही ऑक्शन सिस्टम बंद करची, इतलेच म्हाजी विनंती आसा. Honorable Chief Minister said there was a comprehensive housing policy for providing affordable housing for Goans. This is what he was his budget speech. आता वयलें इंजीन प्रधानमंत्रीन जो आमचो नरेंद्र मोदीजी हेणे पब्लीक रॅलीन मोतीहारी बिहारान हे उल्लेख केलो की more than 4 crore houses have been constructed under the Pradhan Mantri Awas Yojana. 4 crore. जेन्ना हो आन्सर आमी चोवपाक गेल्यार, the answer says LAQ वानेचो जो बाब उल्हास तुयेंकरान घायला, the state government today has admitted that not a single house has been constructed under Pradhan Mantri Awas Yojana. तमाशे म्हळ्यार दोन प्रश्न वेगळे वेगळे.